बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. या बोपोई सक्रामेंताच्या आराधना तुमकां समेस्तांक स्वागत. आज निरापराधी बाळकांचे फेस्त जेजूक बोपोई सक्रामेंतां स्वागत करून ताच्या सांगात वेळ करसून आयचो दीस आमी आराम करया. गावया गीत गुपीत म्हज्या देवा, कंतर नंबर K2, पान नंबर 148, पेज नंबर 148, हिम नंबर K2. गुपित मोजा देवा तुका नमस्कार, हुंड्या रूपार तुनी आसायाल तारा, काळीज मोजे सगळे तुका खाल जाता, कित्याक नियान तुका सगळे सलवता. देखून आपूण साकून पारकू कृष्णोजो, एका सूत्रार तुझ्या भावार्थीर मोजो. देव सांगता तेस भक्तीन सतमात, हे सताचे भूत सत स्मून बोलता. खुर्साली पोनासले एकच ते देव पोन, हांगाली पळयताय ते तुझे मनशा पोन. पूण हांव दोनी सदां पातयेन उसळटा, आनी दुखे सोडा मागलेस म्हाका. सांतो मासा परी गायना पळयता, तरी तुका मोजो देमोन घुसाता. तांदी म्हाका सदां तुका सडपाते, तुझे राजा दोरू तुझो मोग करू. हालेलुया, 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 हालेलुया. भोवमोगाच्यानो आज निरापराधी बाळकांचो, नेणत्या बाळकांचो दीस. तांणी रक्तान आपल्या भावार्थाक साक्ष दिल्लो दीस. नेणत्या बाळकांच्या जिवितांत देवाक महिमा जाता हाचो नियाळ करून आमी कीर्तन 8 हे आमी वाचया. प्लीज ओपन युअर होली बायबल अँड टेक Psalm 8, कीर्तन 8. हांव वाचतां, म्हज्या उपरांत तुमी सांगीत. सर्वेस्परा आमच्या समिया
सर्वस्परा आमच्या सुम्या कितलें वर्तें नांव तुजें सगळे पृथ्वेचेर कितले वर्ते नाव तुझे सगळ्या पृथ्वीचे मळबा वयर तुवें तुजी महिमा विस्तारल्याय मळबा वयर तुझी महिमा विस्तारली ल्हाना भुरग्यांच्या आनी दुधाच्या बाळांच्या तोंडान ल्हाना भुरग्यांच्या आणि दुधाच्या बाळाच्या तोंडान तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय तू तुझी स्तुती करूंक लायताय अशें तूं तुज्या दुस्मनांक खालते करताय अशें तू तुझ्या दुस्मनाक खालते तुज्या करताय. वैरींचे आनी विरोध्यांचे तुझ्या वैरींचे आणि विरोधाचे तोंड दांपयताय तोंड दाखयताय तुज्या हातांनी केल्ल्या आकाशाचेर तुझ्या हाताने केल्ल्या आकाशाचेर तुवें कंसयल्ल्या चंद्र आनी नखेत्रांचेर तुवें कसयल्ल्या चंद्र आणि नखेत्रांचेर म्हजी नदर घालतना हांव चिंता म्हजी नदर घालतना हांव चिंता मनीस कोण मनीस कोण तुवें तसो उगडास करच्याक तुवें तसो उडास करच्याक मनशापूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक मनशापूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक तरी पूण तुवें ताका देवदूतां प्रास इल्लो ल्हान केलाय तरी पूण तुवें ताका देवदूता प्रास इल्लो ल्हान केलाय महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घालाय महिमेचो आणि मानाचो मुकुट ताचेर घालाय तुज्या हातांच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय तुझ्या हातांच्या कृत्याचे ताका अधिकार दिलाय सर वस्तू ताच्या पांयान थळा घाल्याय सर्वस्तू ताच्या पांया थळा घाल्या बोकरे आनी गोरवां बकऱ्या आणि गोरवां रानांतल्यो मनजाती पर्यंत रानांतलो मनजाती आकाशाची सुकणी आनी दर्यांतली मासली आकाशाची सुकणी आणि दर्यांतली मास सागराच्या वाटांनी भोंवता तें सगळें सागराच्या वाट्याने भोंवतात ते सगळे ताचे अधीन केलाय ताच्या अधीन केला सर्वेस्परा आमच्या सम्या सर्वेस्पर आमच्या सुम्या कितलें वर्तें नांव कितले वर्ते नाव तुजें सगळे पृथ्वेचेर तुझ्या सगळ्या पृथ्वीचे हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. कितलें वर्तें नांव सम्याचें सगळ्या पृथ्वेचेर कितली अद्भुत आनी विचित्र ताची कृत्यां ताची अजापां ताची विजमितां आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केल्यान नातालां फेस्तस भोव अपुरबायेन आमी आचरशिले आमची मोगाची मनशां सांगाता मेळ्ळ्या मेळानांतले आमच्या भाव भयणी सांगाता सयत फोनार वॉट्सॅपार इंटरनेटार आंतरजाळाचेर आमी उलयले हांव तांकां आमी पळयलां संतोश आमकां भोगलो कुटुंबाचें फेस्त आमी बागेवन कुटुंबाचें फेस्त आमी आचरशिलें जो हांव वांजेलिस्ताचें फेस्त आचरशिलें आनी आज नेणट्या बाळशांचें निरापराधी बाळकांचें फेस्त आमी आचरशिता आमी व्हडा संतोशान देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवया कन्नडा गीत आमी गावया H66 ऑन पेज नंबर 106 H60 आनी 6 ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 106 ಇರುವವನಾಗಿ ಇರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯಾ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು
ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಡಲನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಡಲನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸಬಾ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿದೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು. ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ, ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಗು, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಗು, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಗು. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿದೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आज निरापराधी बाळकांचे फेस्त जावन आसा. ती सोडवणेच्या वावरांत वांटेली जातात, रक्त साक्षी जातात. आमी जाणा त्या विद्वानांनी त्या रायांनी हेरोद रायाच्या रावळेराक येवन सोडवणदार जल्माला, इस्रायलाचो राय जल्माला, रायांचो राय जल्माला म्हणून खबर दिल्लीच हेरोद स्वार्थान चिंता. ती एक विद्वान वचून त्या बाळशाक नमस्कार करून आराधन करच्या विशयान चिंता आसतना हेरोद स्वार्थान त्या बाळकाक लगाड काडूंक पळयता. देखून तांकां तो धाडटा, वचून बरी करून सत्रायन सदना करा आनी बाळक मेळटस ताका तुमी काणिको अर्पितस, आराधन करून जातस, पाटी येवन म्हाका खबर दिया म्हणटा. पूण ते विद्वान समया जेजूक मेळिल्लेच तांचें जिवीतच बदलता आनी दुसऱ्याच वाटेन आपल्या गांवाक पाटी येता. बेगीनच हेरोदाक कळटा, त्या विद्वानांनी, त्या ज्योतिशांनी, त्या रायांनी ताका फटयलो ह्या पाटी येवनात म्हणून. देखून तो रागान पेटोवन 2 वर्साच्या सकयल्या सर बाळशांक बेतलेहमाच्या भोंवतणीच्या गांवांनी लगाड काडूंक, संहार करूंक, नाश करूंक तो आज्ञा दिता. आनी अशें हेरोद रायाचे शिपाई ताजे सोजेर ताजे सेवाक वेतात आनी सगळ्यांनींतल्यांनी बाळशांचो संहार करतात. त्या बाळशांच्या आवयांची एक व्हड रुदानस त्या गांवांत सगळ्यांक आयकता. आनी त्या बाळशांनी सोडवणेच्या वावरांत वांटेली जावन आपलो जीव दिलो. एक फावटी एक आवय म्हजे लागीं येवन रडोन आसली.
तिचे तेदोळ पर्यंत 3 गर्भपात जाल्ले. तिच्या गर्भांतली बाळशी मरण पावली म्हणून व्हडा दुखांत विळाप करनासली, खंतीन बेजाराय नासली. आनी ती म्हज्या लागीं उलयता आसतना आनी डाक्टरांनी तिका सांगलें, हांव समजून घेता आसतना म्हाका कळी जालें पयले फावटी तिका गर्भपात जालो तो एक स्वाभावीक तरान, पूण ताज्या उपरांत तिका भिरांत लागली परतून परतून गर्भपात जाता कोणना म्हणून. ताज्या उपरांत 2 फावटी परतून परतून गर्भपात जाले कित्याक तिचे ती एक भिरांत आसली गर्भपात जाताच म्हणून. जेन्ना गर्भेस्त जाता तेन्ना गर्भपात जाता म्हणली भिरांत तिका आसली. जॉबाच्या बुकान 3ऱ्या वसरान 25व्या बळीर आमी वाचता, जॉब चॅप्टर 3 वर्स 25. जे कितें हांव भियेतां तेंच म्हज्या जिवितांत घडटा. वॉट एवर आय फियर इन माय लायफ दॅट ओनली टेक्स प्लेस इन माय लायफ. आमी थोडे फावटी कितें भियेतां तेंच आमच्या जिवितांत जाता. देखून तिका सलाह दिता आसतना हांवें हेंच म्हळें, तुजी भिरांत काण सोड, सोमयाचेर पातयेण दवर, सोमयाचेर विस्वास दवर, जेजू बाळकाचेर विस्वास दवर. जेजू बाळक तुज्या सांगात आसा, ह्या फावटी तूं सुरक्षीत तुज्या बाळशाक बाळान जातली. थोड्याच म्हयन्या उपरांत परतून ती गर्भेस्तीन जाली आनी ह्या फावटी एक आपुरबायेच्या बाळशाक सुरक्षीत रितीन ती बाळान जाली. आनी आतां तो भुरगो वाडोन आसा. त्या भुरग्या सांगात आपली पती सांगता, आपुरबायेचें आमोरीस लेतिसिया मोगाचो संतोश अनुभव करचें कुटुंबात जिवीत ती जिवन आसा. आमच्या जिवितांत सबार फावटी मोगाच्या मनशांचें मरण जाता आनी सबार आवय बापायक तांच्या नेण्ट्या बाळशांचें मरण. थोडे फावटी गर्भपाता कांत्र ह्या जल्माल्या उपरांत भुरग्यांच्या मरणाचें दूख आसता. ह्या वेळार आमी कितें करूंक जाय? तें दूख आमकां एक बंदडी जावन बदलता. तें दूख सोसूंक जायनातलें जावन आमच्या जिवितांत आमकां कश्ट दिता. त्या वेळार आमचें तें आसा जाय आसलो तो मनोभाव या भावार्थाचो मनोभाव कितें जावन आसा जाय. जॉबाच्या बुकांतच आमी समजून घेता. पयल्या वसरांत 20 आनी 1 वडीर जॉब चॅप्टर 1 वर्स 21. जेन्ना जॉबान आपल्या जिवितांत मोगाच्या मनशांक आनी आस्त बुदिका फगडायिल्ल्या वेळार ताणें म्हळें, विण गो हांव ह्या संवसाराक आयिल्लो, खालीत हातांनी ह्या संवसारांतलो देवा लागीं पाटी वेतलो. देवान दिलें देवान व्हेलें, हरसिल्लें जावं सर्वेस्पराचें नांव. देवान दिलें देवान व्हेलें. मोगाचें न्हू, आमची मोगाची मनशां आमी मरण पावता आसतना ती खंय आमच्या तावन संपूर्ण तरान पयस वचनात. भावार्थाचें धैर्य आमकां अशें म्हणटा तेसलोनिकांत बरयल्या पयल्या पत्रांत 4थ्या वसरांत 3ऱ्या वडीर, मरण पावल्यांची गत कितें जाता म्हणल्यार आमी भावार्थान समजून घेवचें म्हण सांब पावल थंयसर बरेंकन थंयसर उपरांत विवर्शिता. मरण पावली सगळीं सोम्या ते विशय घेतात आनी त्या निमाणे दिसा सोमी तांकां पुनर्जिवंत करतलो आनी ससनाच्या ससनाक आमी सोर सांगाता मेळोन सोम्या सांगाता आमी जियेतल्या. एका क्रिकेटराची काणी जिणी एक काणी हांवें वाचली आयकल्ली अशी जावन आसा. तो पयशिल्ल्या गांवाक घरांतल्यान पयशिल्ल्या गांवाक सबार वर्सां पयलें पयशिल्ल्या गांवाक क्रिकेट खेळूंक गेल्लो. एक व्हडलें तें टुर्नामेंट तें स्पोर्ट्स आनी थंयसर खेळटा आसतना तांचे टीम जिखोवंक आनी एक दीस तांणी खेळोंक आसलें. आनी आदल्या दिसा खबर मेळ्ळी टॅलिग्रामा मुखांतर ताचो बापूय मरण पावला. ही खबर ताणें त्या टॅलिग्रामांत वाचलीच तो दुखांगळोन रडोंक लागलो. ताच्या टीम मेंबर्सांक सगळ्यांक कळ्ळें, मॅनेजर्सांक कळ्ळें. तांणी ताका म्हळें, तूं आतां विशय घेव, फाल्यां तूं खेळनाका. पूण तो म्हणलो, ना हांव फाल्यां खेळटांच, म्हजें टीम तें जिखाचेंच आनी हांवें आतां घरा गेल्यार मरणाक वचोन पावोंक जायना, देखून हांव खेळटलोच म्हूण. दुसऱ्या दिसा खेळ सुरू केल्ल्या वेळार हो गेलो, दोळ्यांनी दुखांक खेळटली. पूण खेळटा आसतना इतल्या उमेदीन इतल्या एका उर्बेन तो खेळ्ळो की त्या दीस ताणें सेंच्युरी मारली आनी ताचें टीम जिखोवंक कारण जाली. तितल्या अपुर्बेन तो खेळ्ळो आनी खेळून जाल्लेंच सक्कड ताका वेडो मारना. ताका विचारता आसतना, तूं आज हेरा दिसाचे की चड अपुर्बेन चड खुशेन व्हडा उर्बेन तूं खेळ्ळो, इतले अपुर्बेन आमच्या टिमाक तुवें जीख लाभयली, अशें कशें साध्य जालें म्हूण ताका विचारतना तो म्हणलो, म्हजो बापूय काल मरण पावला. ताका जीव आसतना दोळे दिसनातले. म्हजो बापूय मरण पावल्या उपरांत देवान ताका नवे दोळे दिल्यात. तो सरकार आसा, सरकार तावन तो म्हाका पळोवन आसा. देखून हांव परतून परतून वयर पळयतलो आनी म्हाका म्हजो बापूय, म्हजो बाब, म्हजो डॅडी म्हाका दिसतलो आनी तो म्हाका पळयता म्हणून व्हडा उमेदीन हांव खेळ्ळो. आनी ताचे खातीर आज म्हज्या टिमाक जीख लाभोवंक म्हाका साध्य जालें आनी हांवें सेंच्युरी मारूंक म्हाका साध्य जालें. पळय मोगाचें न्हू,
आमी आमची मोगाची भुरगीं मरण पावल्ल्या वेळार आमची मोगाची मनशां मरण पावल्ल्या वेळार आमी दुखेस्तांव तें खरें पूण मोगाच्यान तें दूख आमकां कुर्डे करूंक नजो भावार्थचो उजवाड आमकां आसा जंय आमची मरण पावलीं सरकार आसात देखून आमची मरण पावल्यांक पासून मोगाच्यान देवाक अर्घ आनी होगळाप ती जंय कित्याक देवाची मांडावळ देवाची येवजण ती जीव आसतना कितले बरे आपुरबायेचे अनुभव आपुरबायेचें जिवीत तांच्या सांगात आमकां मेळ्ळां ताचे पासून देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन मरण पावल्ल्यां खातीर मोगाच्यान तांकां सासणाचो विशय दी म्हण देवा लागीं मागून आनी जी बरी मनशां मरण पावल्यान ती सरकार आसात म्हण चिंतून मोगाच्यान ह्या संवसारांत आमी बरी जिणी जियोंक आमी प्रयत्न करीत दूख आमकां एक अडकळ जावन नजो दूख मोगाच्यान सासणीक जिविताचो उजवाड आमच्या जिवितांत फांकोवंक सासणायक जिविताच्या भावार्थान जियोंक आमकां कुमक करीत तर बोपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट केल्या मोगाच्यान आमच्या मोगाच्या सर मनशांक जो कोण मरण पावल्या सोमियाच्या हातांत आमी समर्पण दिवया सोमिया तें आमी बुजवण जोडून घेवया आनी मोगाच्यान आमी आमच्या जिवितांत देवाक मानवाचें असलें भाग्यवंत पवित्र जिणी जियोंक देवाची कृपा आमी जोडून घेवया आमच्या कांताराच्या बुकांत काडया कांतार I 34 ऑन पेज नंबर 127 I 30 पान नंबर 127 तुजो मोग व्हरतो सोमिया तुजो मोग व्हरतो धनिया तुझो मोग व्हरतो सोमिया तुझो मोग व्हरतो धनिया तुझो मोग व्हरतो सोमिया तुझो मोग व्हरतो धनिया सर्गी सोदळबार सांडून संवसारी आयलोय कशें उपकारातो हांव तुजो सर्गी सोदळबार सांडून संवसारी आयलो कशें उपकाराटो हांव तुजो तुजो मोग व्हरतो सोमिया तुजो मोग व्हरतो धनिया तुजो मोग व्हरतो सोमिया तुजो मोग व्हरतो धनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुझी वडवी गाता धनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवी गाता धनिया पिरे शिरेन वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालोय तांची दुखां तुवें पुसून काडली पिरे शिरेन वळवळच्या लोकांचेर दया जालोय तांची दुखां तुवें पुसून काडली तुका अर्गां दिता सोमिया तुझी वडवी गाता धनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवी गाता धनिया बोपय सक्रांच्या आराधना मंदर शितान मोगाच्यान आमी विविध देसांव पासत मागया जो कोण आज जनन दिवस आचरसून आसात तांचे पासत देवाक अर्घ आनी होगळाप दिया रोहन डिसोजा जर्मनी क्रिस्तीन पिंटो मीरा रोड विदिशा पिंटो फेरार शरद तावरो Abu Dhabi 71st birthday Anthony Dicuna Bangalore happy birthday to you all and God's special blessings upon each and every one of you काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात रॉबर्ट आनी तेरेसा डिसोजा देर्लाकट्टे पानीर सेकंड वेडिंग एनिवर्सरी जोविल एंड कॅरल मुंबई विल्सन आनी प्रफुल्ला डेसा दुबई happy wedding anniversary and God's special blessings upon you in your married life and in your family life तशेंच देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता तांच्या जिवितांत जायतीं अजाप आनी विचमितां अनुभव केली अश्विन आनी कुटुंब शांती पिंटो आनी फॅमिली मँगलोर
बऱ्या भलायके पासत जोशुआ and Tanya Dubai on 10th wedding anniversary. Francis Quadras and Kutam Udyavara. Elroy Levis and family Kemannu. Shanti Noronna Kuwait. Prashant and Joyce Raskinna Bondel. For the good health, Philomena Vegas Benduru, well, Mangalore. Veronica Fernandez Mumbai. In honor of infant Jesus by Anthony Dikuna Bangalore. आम्ही सांगता तांचे सांगता देवाक अर्गांनी होकलाब दिवया अर्गांनी होकलाब तुका समियान जेजू अर्गांनी होगलाब तुका सोम्या विविध त्या पासून मागया फॉर द गुड हेल्थ ऑफ डिपना फेरावो फॉर द गुड हेल्थ ऑफ ऑल फॅमिली मेंबर्स बाय मेलरॉय पिंटो अंधेरी ईस्ट तशेंच ॲक्सिडेंट जावन आस्पत्रेंत आसल्यां बसत आस्पत्रेंत कॅन्सर पिडा आनी विविध पिडे वरवीं कश्ट जाल्यां बसत सर तराचे अन्याय अनीत अनुभव करतल्यां बसत आनी सोसूंक जायनातली दूख अनुभव करतल्यां बसत मानसीक पिड्यां बसत राती न्हीदपणांतल्या बसत जाग्याच्या समस्या आसल्यां बसत आनी जाग्याचे दाखले जावन तांचे बसत परगांव वचोंक आसा अडकडी आसात ताचे बसत आमी मागया सर त्या सांगाता घालून आमी म्हणया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां सरलेल्या मालगाड्यां बसता मागया पुलकतली आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डी कोस्टा कुवेट सर आत्म्याचो उडास करता अश्विन आनी कुटाम देवादीन वेन्सी पायस मण्णागुड्डा देवादीन थॉमस आनी ॲग्नेस नोरोन्ना कांदिवेली देवादीन सिरिल टेलिस ताकोडे देवादीन जॉन पीटर मार्टिस बंटाकल 6th डेथ एनिवर्सरी बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा देवादीन हेलेन लोबो मुक्का देवादीन जुलियान आनी कार्मेलिन फेर्नांडीस कारवार 3rd डेथ एनिवर्सरी of Jerome Pinto Thane, 1st death anniversary of Philip D'Souza Bandupu, Devadin Anthony Gonsalves Modankap, Devadin Reverend Father Felix Gonsalves Modankap, Devadin Goddess Mary Gonsalves Modankap, 8th month Mind Mass, Philomena Gomes, Kalina Mumbai, Devadin Lawrence D'Souza, Devadin Cecilia and Peter Pereira, Devadin Alfred and Angelina De Silva, Devadin Lawrence and Rita D'Souza, Devadin Helen David on 1st death anniversary, Modankap, Devadin Alfonso Fernandez Mumbai, Devadin the Fernandez के लकुट मंथल्या संध्यापासून मागता वेरोनिका फेर्नांडीस मुंबई पुलकतलीन आत्म्याचो उडास करता वेरोनिका फेर्नांडीस मुंबई देवादीन एंटनी गोन्साल्वीस कच्छ गुजरात सरल्या सर मालगाड्यां बसत मागया ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाश संजय पंगोती समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस बॉड तुमचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन आतां आमी तेमी घालया आनी समिया जेजूचे आशिर्वाद आमी जोडया Tuzo mogvorto somia, tuzo mogvorto dhaniya, tuka ergandita somia, tuji volvigata somia. सम्यक दिन वाचूया गिता पुस्तकात आवनु गीत संको H20 पान संको 240 नमन नमन तुका बाळो क्राया राया काजाच्या ख्रिस्राया वंदन वंदन तुका सर्गी राया राया सर्गीच्या दी तुझी दया
संसाराचे वय तुझे राजा सर्गीचे जीविताचे रास्ते उजवाडाचे सतनीतीचे आणि कृपेचे नमन नमन तुका बाळो क्राया राया काळजाच्या क्रिस्ताया वंदन वंदन तुका सर्गी राया राया सर्गीच्या दी तुझी दया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या बाळक जेजूची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो. भोवमोगाच्या न्हू आमी आज निरापराधी बाळकां रक्तसाक्षी हांचो आमी उडास करता. नेण्ट्या बाळशां खातीर आमी मागता आनी नेण्ट्या बाळशां होगडावन दुखेस्त जाल्ल्या आवय बापाय मोगाच्या मनशांक ताचो ती आमी विशेश रितीन आमी मागता. नेण्टी बाळां आपलो जीव दितात आनी सोम्या जेजूच्या सोडवणेच्या त्या वावरांत त्या कामांत ती मेतेर जातात. सांजेचे बापानी मरी माय सुरक्षीत जेजू बाळकाक इजिप्ताक व्होवन व्हरतात. नेण्ट्या बाळशांक आमी विशेश जावन ताच्या आवय बापायनी कुटुंबाच्यांनी प्रायेनी जाणवायन जेजू बाळका बरी तांकां वागोवंक तांची जबाबदारी देवान तांकां सदांच स्वताच्या उजवाडांत तांकां फोव करच्या बसत आनी आमची नेण्टी बाळशां सगळीं सुरक्षीत आसच्या बसत आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार भक्तीपणी मागया. ह्या मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमची पातकां आनी आमची अस्कतकाय वळखून घेवन सांगाता आमी देवा कडचें बक्षाणें मागया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो फोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत महिमा देवा पुसगी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करता. आमची काकूत कर तू बापाच्या भुजब्यात बसला आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र आत्म्या संगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता ती एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थोया. सर्गींच्या बापा आयच्या दिसांनी रापराधी बाळकांनी रक्त साक्षी जावन आपल्या जिबेंनी मोड
पूण मरणान तुजी वाखणणी केली. आमी जिबेन उसारता तो भावार्थ जिविताच्या सालेन परगट करूंक आमकां करपा दी. हे मागणे आमी करता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. सांजोंचे पयले पत्रिले वाचप. मोगाच्यान आमी ताचे तांव आयकलोलो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो. देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे ती काळोकूच ना. देवा सवे आमी एकवटान आसांव म्हूण सांगून आमी काळोखांत सतोवन जाल्यार आमी पुडकिरे. कित्याक आमी सता प्रमाणे जियेनाव. पूण देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा म्हणलें जालें. ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचे रगत आमकां सर पातांत नितळ करताले. आमचे ती पाताक ना म्हूण आमी म्हणू जाल्यार आमीच फटयता. तवळ आमचे तें सत ना म्हूण जालें. पूण आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बुक्स आमकां सर खोटेपणान नितळ करतलो. आमी पातां करूंक ना म्हूण जाल्यार आमी देवाकच फटकिरो करता. ताचे उतर आमचे तें ना जाता. म्हज्या ल्हान भुरग्यानो, तुमी पाताक आदार नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयता. पूण कोणूय पातकांत पडलो जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करतलो एक मध्यस्थ आसा, तोच नितीवंत जेजू क्रिस्त. तोच आमची पातकां पसून करता ती बळी. आमची मात न्हय, बगार आख्या संवसाराची पातकां. देवाचे उतर हे. देवाचे वळपुकार. श्लोक. शिकारांच्या पासांतलो सुकून वेतल्या सुकण्या बरी आमी पासांतले सुकलेल्या. शिकाराच्या पासांतले सुकून वेतल्या सुकण्या बरी आमी पासांतले सुटल्या. सर्वेस्वर आमचे सवे नतलो जाल्यार रागान जळोन आमचेर उठलेलो मनीस आमकां जिवेस गेलतो. श्लोक. शिकाराच्या पासांतलो सुकून वेतल्या सुकण्या बरी आमी पासांतली सुटल्या. तवळ आवरांत आमी बुरतल्या असल्या उदकाचो लोट आमचे वणटीस वन आसलो, ताची भिरांकूळ लारां आमच्या वयल्यान गेल्ल्या बगैर आमचे रावले नात. श्लोक. शिकाराच्या पासांतले सुटोवन वेतल्या सुकण्या बरी आमी पासांतली सुटल्या. निजायकी पास निसरलो आनी आमी सुटल्या. जाणे रचला सर्ग आनी संवसार, त्या सरस्वतीच्या नांवी आमचो आदार. श्लोक. शिकाराच्या पासांतले सुटोवन वेतल्या सुकण्या बरी आमी पासांतली सुटल्या. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आमी तुका वाकांता देवा, तूं आमचो सर्वेस्वर म्हूण वळखता. रक्षसाचो निर्मळ परमळे जमो तुका वाकांता सर्वेस्वरा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा फरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. उदेंतीचे ज्योतिष बाळकाक नामांकन पाटी गेल्या उपरांत सरस्वराचो एक दूत जुजेक स्वप्नांत दिश्टीक पडोन म्हणालो, उठ
बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इजिप्ताक फोळून वच. परत्यान हांव तुका सांगतलो त्या पर्यंत थंयच राव. बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद ताची सोदना करच्यार आसा. जुजे तक्षण उठलो, आवय भुरग्याक घेवन राताराती इजिप्ताक पळोवन करून गेलो आनी हेरोदीच्या मरणा पर्यंत थंयच रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मरिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें. इजिप्तांतावन म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो. त्या ज्योतिशांनी आपणाक ठरायलो म्हूण समजतास हेरोद सगळोच रागान खडखडलो. ज्योतिशांतावन निगंट करून घेतिल्ल्या वेळा सरी जावन बेतलेहेमांत आनी भोंवतणी आसलेल्या चड 2 वर्सांच्या समेस्त चेरक्या भुरग्यांक ताणें जण धाडन जीविशी मारयलें. तोवळ पूर्ण जालें जेरेमिया प्रवाद्या मुखांत्र म्हणलें तें. रामांत आयकली एक जात बोब, रुदान आनी कठीण विळाप. राखेल आपल्या भुरग्या पासत रडतेली, ती अंतरली देखून बुजवण घेवंक ती आयकना जाली. देवाचें उतर हे वागणी तुका क्रिस्ता. बाळोक जेजू थंय भोव मोगाचें न्हू. आयच्या वांजेलांत आमी पळयता हेरोद रायाचें आनी ताच्या सोजरांचें क्रूरपण. आनी एक थरान आमी पळयता त्या नेणत्या बाळशांनी आपल्या जिविताच्या सुरवेरेस रक्त साक्षी जावन देवाच्या गोपांत पाटी वेची. आमकां उगडास येता, आमच्या नियाळाक येतात कितलेशे आवय आनी बापूय नेणत्या बाळशांक होगडायलेलीं. तांणी रोदन करचें, रडचें, दुखांत जियोवचें. पळय मोगाच्या रोमाघरां बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या वसरांत 20 आनी 8 वळीर आमी वाचता. देव सर परिस्थितीचो वडील धनी तो जावन आसा. आमच्या जिवितांत जें कितें घडटा सगळें आमच्या बऱ्याक पडाशें करूंक तो शकता. पळय आमच्या जिवितांत वर्तें दूख भरीत घडिता घडल्यार देव ती आमच्या बऱ्याक पडाशें करूंक शकता. आमी त्या हेरोद रायाच्या क्रूरपणाचेर आमी आमची दिश्ट केंद्रीत करच्या बदलाक ती असंख्यात भुरगीं आपलो जीव दिवन देवापाच्या गोपांत ती फाटीं गेली हे आमी नियाळ करया. सांत पावल पयल्या थेसलोनिका बरयल्ल्या पत्रांत 4व्या वसरांत 13व्या वळींतल्यान 17व्या वळी पर्यंत कितल्या अपुर्बेन तो आमकां सांगता. मरण पावल्ल्यांच्या गती विशांत, मरण पावल्ल्यांच्या त्या स्थिती विशांत आमी नियाळ करूंक फावो. ती सर सोम्या सवें संतोश भोगतली सासणाच्या सासणाक. हो नियाळ करता आसतना मोगाचें न्हू आमी आमच्या जिवितांत जायतीं जाणां आमचे मोगाचीं मनशां मरण पावल्यान तरी मोगाचें न्हू आमी आमच्या जिवितांत 2 तरान संतोश पावता. एक मरण पावलीं ती जिवंत आसतना आमच्या सांगाताचो मोग वांटून घेवन ती जियेलीं, तांच्या सांगात आमकां जायते अनुभव आसात देखून आमी तांकां देवाक आमी अर्घान होगलाप दिता. दुसरें ती मरण पावलीं देवा सवें संतोशान आनंदान देवापाच्या गोपांत ती आसात. आमी वाचता किर्तनाच्या बुकांत 30 आनी 1 वसरांत 5व्या वळीर साम चॅप्टर 31 वर्स 5. तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो, तुवें म्हाका सोडयलय सर्वेस्परा विस्वासी देवा. हर एक जुदेव भुरगें न्हिदोंक वेच्या पयलें हें मागणें कर न्हिदोंक वेता. स्वामी जेजू सर कुर्सार उंकळटा आसतना हें मागणें म्हणटा आसतना थंयसर तो एक शब्द कुडशिता, बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो हांव ओपून दिता. आमी मरता आसतना मोगाचें न्हू बापाच्या हातांत आत्मो ओपून दितना बापा सवें सासणाच्या सासणाक आमी जियेतल्या. एक बापूय एका भुरग्याक सांगता सांजेर चलोवन वेतालो आनी वेता आसतना एका घरा मुखार एक अपुर्बेचे परजडीत नकेत्र ताका दिसलें. तो म्हणलो डॅडी तांच्या घरांत कित्याक एक परजडीत नकेत्रांनी उमकाळ्ळें. बापूय ताका म्हणलो तांचो भुरगो झुजांत तो मरण पावलो, मारतेर मेलो, ताच्या उड आसात आनी तें नकेत्र उमकाळयलां. आनी एक दीस चलोवन वेता आसतना तांणी पळयलें थंयसर आकाशाचेर एक नकेत्र परजळटालें. ताणें म्हळें डॅडी पळय आकाशाचेर कितलें अपुर्बेचें नकेत्र परजळटा, कित्याक तें परजळटा. बापूय त्या भुरग्याक म्हणलो नेणट्या भुरग्याक आज
सोमी जेजू जल्माले नातालांची फेस्त निगी देखून आकाशाचेर नेकेत्र परसळटा आनी एक दीस ती चलोन वता आसतना जायतीं नखेत्रां आकाशाचेर परसळोन आसली बापाय कडेन त्या भुरग्यांनी विचारलें आज जायतीं नखेत्रां परसळोन आसा डॅडी कित्या ती परसळोन आसात बापाय म्हणालो आज नेणट्या भुरग्यांच्या संहाराचें फेस्त जावन आसा निरापराधी भुरग्यांनी जीव दिल्लें फेस्त जावन आसा ते सगळीं आकाशाचेर नेकेत्रां बरीं परचळोन आसात पळय मोगाचे न्हू आमची नेणटी भुरगीं मरण पावलीं जावंक पुरो गर्भपाता वरवीं या कोणीय जाय म्हूण गर्भपात कर ह्या भुरगीं ल्हानपणान वर्तत आसतना विविध अवघडा वरवीं मरण पावल्यांतर ती सगळीं सरगार आकाशा वयल्या नेकेत्रां बरीं परचळोन आसात ताच्या मरणांतूय आमकां दूख जाता वय पूण मोगाचे न्हू देवाची मांडावळ आमी स्विकार करया आमच्या दुखांतच रावचें नाका तें दूख आमकां एक आमच्या जिवितांत बरी जिणी जिवंक अडकळ जावचें नाका बगार देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवया त्या भुरग्यांक आमकां फोव केल्ल्या खातीर आनी देवाच्या मांडावळी प्रमाणे देवान तांकां वेलान देखून देवाच्या हातांत आमी समर्पण दिवया आनी ह्या संवसारांत मोगाचे न्हू बरी जिणी पवित्र जिणी जिवन जशें फिलिपिंगारा बरल्या पत्रांत सांपावल म्हणटा आमी मरणा उपरांत आकाशा वयल्यान नेकेत्रां बरीं परचळोवंक ह्या संवसारांत बरी जिणी जिवंक हर प्रयत्न आमी करया बाळोक जेजू आमच्या काळजांत जल्म येवं दी आमच्या कुटुंबां जल्म येवं दी आमचेर तो आशिर्वाद घालून दी आमेन सी 22 503 काने को ये बापा भेटता वास्तुका स्वीकार कये बापा उंड्या वायना संगी भेटता विदेनी मानून तुगे ये बापा स्वीकार स्वीकार कर बापा कालिक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिभर जीवन आमचे नंदन कर स्वीकार स्वीकार कर बाबा कानिक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिभर जीवन आमचे नंदन भावा भयणीनो आमी भेटोवन जे मिसाचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात तुमच्या हातून बलिदान आपल्या मनाक आणि मैमेक आमच्या एका पवित्र सभेच्या आधाभाग सर्वेस्पर मानून घेऊ सर्वेस्परा रक्तान आपणा साक्ष दिवंक जेजू निरापराधी बाळकां विंचून काडली ह्या सोडवण्याच्या बलिदानांत आमी तुका भेटयता त्या तुज्या पुताच्या रक्तान आमचे अपराध धुवन काड म्हूण आमी नम्रतेन मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे असो आमची काळजां उभारुया आमी ते सर्वेस्परातय भोबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया वैश्य आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदारांनी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुजो अनंत शब्द मनीसलो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुज्या महिमेचो प्रकाश फांकलो मनशा रुपांत दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान भेटोन वसो आमची काळजां देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दळबार सो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सगळी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सगळी तुका जय जय सगळी तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या अपवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो
तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या समया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत, पातकांच्या बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. भावार्थाचो गोठ परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पेटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तूं आमकां प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या घोटमांत सरलेल्या सर मालगाड्यांचो आमी उडास करया. बापा, तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुसे तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीं तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुसे फर्नांडमेंट्स, ह्या सुडीचे मारतेर त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्ववेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. समयात जेजू सवे मेळोन देवा बापा लागीं आमी भक्तीपणी मागोया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतलें सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थकाय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुडंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दनबतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सगळें आसो. माया म्हाका सुपूर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समयान जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संकता ती आमच्या जरती आनी केसाडीन जावं, पूण तुज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्या भलायकेन वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवित आमकां सांबाळून. आमेन. Kunggarachi gitu gisangko I3 pansangko 213 page 213 E37. Tergantukan Jesu moja
मोगाळ सोडवून दारा काळीज मोचे मोगान तुझ्या भरमोगा सागरा अर्धा तुका जेजू म्हज्या मोगाळ सोडवून दारा काळीज मोचे मोगान तुझ्या भरमोगा सागरा देव पण तुझे लिपो अबल बाळोक जालो पुरसाचे मरण सोसू तारक मोजो जालो अर्घा तुका जेजू म्हज्या मोगाळ सोडवून दारा. दोळे आमी दामपिया आनी अत्रेकाच्या कुमगाराच्या मागणी करच्या खातीर जेजूचें दर्शन आमी घेवया. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं बोपोई सक्रामेंतांत तूं बोपोई सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय खरोच हजर म्हूण आसाय हांव पाती येता. म्हूण हांव पाती येता. तुका हांव म्हज्या काळजान स्वागत करता. तुका हांव म्हज्या काळजान स्वागत म्हजे करता. थंय तूं ये म्हजे थंय तूं ये आनी म्हज्या सांगाता तूं राव. आनी म्हज्या सांगाता तूं राव. म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत तुका हांवें साक्ष दिवंक तुका हांवें साक्ष दिवंक म्हाका तूं फावो कर. म्हाका तूं फावो कर. तुज्या मोगान सदांच म्हाका सांबाळ. तुज्या मोगान सदांच म्हाका तुजे सांबाळ. तावन मेकळो जावंक तुजे तावन मेकळो म्हाका जावंक सोडी नाका. म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. भोव कोणवळ्या बापा ह्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी घटाय दिताय. पवित्र कुटुंबाची देख सदांच आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या जिविताचे त्रास आनी कश्ट संपल्या उपरांत सासना तुजो सांगा चडोवंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गीत संको H30 पानसंको 244 पेज H244 H30. ल्हान भावा भयणी थंय मेळ्ळो जेजू म्हजो बाळमोर येसो. ल्हान भावा भयणी थंय मेळ्ळो जेजू म्हजो बाळमोर येसो. घरच्या बारशाच्या रुदानात तो मेळ्ळो. भुकेल्या बावडा थंय तो दिसलो. सोदून आसता आशेवन आसता बाळक जेजू म्हाका मेळ्ळो. ल्हान भावा भयणी थंय मेळ्ळो जेजू म्हजो बाळमोर येसो.